पर्यंत रामनाथी पाट्यार आमकां काही प्रमाणात काम बंद उरचें पडटलें, कारण आमचें थंय ब्युटिफिकेशन चल्लां. आनी त्या नंतर परत चडोवले टू दोनखाम अशे कामाची रचना आसा. आनी हें काम करता आसतना गेली कित्येक वर्सां लोकांनी खूब त्रास केल्या सिवरेजी लागून, अंडरग्रावंड केबलिंग, जे HT लायन आनी LT लायन, ताका लागून आमी जे सगळें मोडून उडयला. ताजे बद्दल लोकांक जो त्रास जाला त्या खातीर दिलगिरी व्यक्त करता आसतना येणाऱ्या 5-6 दिसांत पारपतीवाडा, वागदौर, दोतोर बोरकार, झन डिकोस्टा अशे हातूंत आनी अप टू हांगा बांदिवडे बाजार, रेल्वे, भोजनालय पर्यंत सगळें काम ह्या 3 दिसांत मोकळें जाता. आनी काम करता आसतना खंयचोच रस्तो आमच्या इंजिनियरान रिक्वेस्ट मदलो रस्तो ताणें दवरचो न्हय, कारण स्टेशन दीस लोक हे पेंडींग आसा म्हणून विचारत आशिल्ले. आनी तें काम करता आसतना सगळ्यांचें सहकार्य इम्पॉर्टंट आसा. कोणीच गाडयो रस्त्यार दवरच्यो न्हय. रस्त्यार जर कितेंय आपलें सामान आसा, कितें आसा, रेंव आसा, तात्पुरतें बाजू काडपा खातीर आमकां मदत करची आनी हें सगळें काम बरे तरेन करून घेवचें. कॉन्ट्रॅक्टराकूय रिक्वेस्ट तुमचें नांव पिड्ड्यार जालां. कॉन्ट्रॅक्टरांनी इंजिनियराचें नांव पिड्ड्यार केलां आनी त्या खातीर रिक्वेस्ट हो एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर आमकां मेळ्ळा. ताकाय रिक्वेस्ट ताणें बरें काम हें करून घेवचें, जेणे करून ताजेर आनी केन्नाच कंप्लेनी आनी येवपाक जायना अशा पद्दतीन तें काम करचें. परत एकदां पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट, चीफ इंजिनियर, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो आमचो मुख्यमंत्री जो PWD मिनिस्टर आसा ताणें हें काम पास करून आमकां एवढे कोटी केले बद्दल ताचे आभार मानता. आनी येणाऱ्या काळात बांदिवडे भागातले सगळे रस्ते बाय एंड ऑफ जानेवारी 2025 पर्यंत हॉटमिक्स जातले. त्यानंतर पयले जे शिवनेरी आसा आनी शिवगामी जे आसा तेही रस्ते 2025 जानेवारी पर्यंत हॉटमिक्स जातले. ओन्ली सिवरेज लायन जी आसा अप टू उणीर पर्यंत ती काही प्रमाणात 1 किलोमीटर लायन आमची अजून सिवरेज घालपाची उरल्या खातीर तितलोच रोड जो आसा साधारण 1 किलोमिटरचो तो 1.5 किलोमिटर तो तितलोच पेंडींग उरतलो. आनी ताजें काम सिवरेज चेंबर्स कंप्लीट जावन साधारण सिवरेज चेंबर कंप्लीट फेब्रुवारी एंड पर्यंत जातले आनी मार्च पर्यंत हे सगळे बांदोडेचे रोड हॉटमिक्स जातले. आज म्हाका खूब आनंद जाता, कारण युनीक काम मडकय मतदारसंघात सगळे पंचायतींनी जालां. लायटीच्यो ज्यो लोंबकळटा त्यो वायरी ह्या 8 दिसां नंतर एक जश्यो आमी कुणय काडपाक लागले, जुने पोल काडपाक लागले, सिमेंटाचे पोल काडपाक लागले, त्यानंतर पयले जे केबल्स आसा ते काडपाक लागले. तशेंच केबल्स, सिमेंट पोल बांदोडेचे येता ते म्हयन्याच्यान काडपाक लागतले. 2025 हे परिवर्तनाचें वर्स आसतलें. सगळ्या लोकांक 2025 ह्या वर्साच्यो शुभेच्छा दिता आनी तुमी बरें काम करून घेवचें अशें न्हू. हे येता त्या हातूंत एक ग्रामपंचायत बांदोडा आनी त्याच प्रमाणे आमचे माधवराव ढवळीकर ट्रस्ट हांचे तर्फे जाणी बांदोडे गांवांत योगदान दिलां. हें योगदान म्हणजे पॉलिटिकल योगदान हें आसाच, पूण त्या शिवाय टिचर, बरे स्पोर्ट्समॅन, त्यानंतर डॉक्टर्स, एडवोकेट अशे जे प्रख्यात मनीस ह्या गांवांत दिले आनी स्पेशली हेडमास्टर सगळ्यांत उदात्त उदाहरण दिता म्हणजे माजी आमदार रोहिदास सर हांचे. अशे जे मनीस आसा तांचो सन्मान करपाचो थारायला आनी ती डेट 2-3 दिसां भितर आमी डिक्लेअर करतले. आनी येता कदाचित आज हांगा बुजुर्ग लोक आसा, जे बुजुर्ग लोकांक विनंती आसा की खंयी जर कोणी उरलो जाल्यार मातशी ताची नोंद घेवन आमच्या हातूंत हाडचें, कारण अशे खूब जाण आसा, टिचर आसा, हेडमास्टर आसा की ते बांदोडे गांवचे, पूण तांणी जें कार्य केलां तें आमच्या गांवा भायर केलां. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल माणिकराव गावणेकर आसा, जे हेडमास्टर आशिल्ले,
पूण तांचें सगळें काम आमच्या साकोर्डे ह्या गांवांत आसा आनी त्या खातीर अशे जे टिचर आसा ते आमकां सुटचे पडटले कोणूच उरचे न्हय कारण ह्या टिचरांनी आमच्या ज्या बांदोडेची भुरगीं आसा तांकां जर हातभार लायलाच पूण त्याच बरोबर इतर तालुक्यांतली जी भुरगीं त्या वेळार शिक्षणा पासून वंचीत आशिल्लीं तांकां हातभार लावपा खातीर हे मुखार सरले आनी त्या वेळार योग्य रितीन तांकां शिक्षण दिवपा खातीर तांणी प्रयत्न केलो त्या खातीर तांचे तातूंत मागीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेजचे प्रोफेसर जे आसतले तेही आमकां सोदचे पडटले कारण 2 प्रोफेसर टॉप मोस्ट संबंद भारतांतले भारतांत नांव दवरिल्ले 2 प्रोफेसर आमच्या मतदारसंघात आशिल्ले आनी तेंचे एक शेळदारकर आनी दुसरो करमरकर आनी हे दोनूय प्रोफेसर आमच्या हातूंत रावन संबंद भारतांतली जी भुरगीं गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींत येतालीं तांकां प्रशिक्षण दिता आसतनाच तांकां बरे तरेन शिकोवन आज टॉपमोस्ट लेवलाक हे भुरगे पावले आसात त्या खातीर तांचोय सन्मान करपाक जाय आज म्हाका परत एकदां सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी रिक्वेस्ट करता बरें काम इंजिनियरांनी करून देव बरें. हांव म्हाका बाब गणपत नायक आभार.